Plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem, and Dhargal. Contact Big Tycoon. धनगरवाड्या पक्षीपटांनी तुम्ही हेंका पयलीं थँक्स म्हणटा हांव तेंच्यांनी तेन्ना एकवट दाखोवन म्हाका निवडून हाडलो तेच्या वयल्यान तेन्ना म्हाका आमदारांचो आपोवन म्हाका तेन्ना सपोर्ट केलो आनी ते सपोर्टा लागून आयलो आमदार जागान उपसरपंच जालो. आयज आमचे डेप्युटी सरपंच बिनविरोधी निवडून आयले. आमच्या सगळ्या पंचायत मंडळान तांकां सपोर्ट केलो आनी बिनविरोध ते आयज डेप्युटी सरपंच म्हणून निवडून आयले. हांव तांकां खूब खूब धन्यवाद खूब खूब अभिनंदन करता तेंचे. तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी फुडले तुमची वर्सां तुमी तुमचें नांव खूब वयर करपाचें. जशें ते सांगतात की आमकां आमदाराचो सपोर्ट आसता, सदांच आमकां आमदाराचो सपोर्ट आसता. हांगा सरपंच जावं उपसरपंच जावं तांकां सदांच काळजी आसता आनी तांकां सगळें खबर आसता पंचायतीन कितें चल्लां तें. वेळोवेळी ते कॉल करतात नाल्यार आपूण स्वता आयज सुद्दां तुमी पळयतले हांगा स्वता येवन पंचायतीन लेट जावना ते कितलोय टायम जावना बट ते आपूण स्वता येवन जेन्ना कॉंग्रॅच्युलेशन्स करतात तो कोणय आसूं एक सादो पंच सरपंच डेप्युटी सरपंच कोणय आसूं ताका एक अभिमान आसता. शुअर आमच्या डेप्युटी सरपंचाक आयज खूब अभिमान जालो आसतलो. हेच्या बरोबरच हांव सांगूंक सोदतां की तेंच्या समाजासून म्हाज्या नॉलेजाचे प्रमाणे जशें हांवें पयलीं सुद्दां आयकलें हे फर्स्ट टायम पंच म्हणून निवडून आयले आनी आयज ते डेप्युटी सरपंच जाले. आपले वाड्याचें नांव वयर करतले तुमी तशेंच तुमी तुमचे समाजाचें नांव वयर करतले बरें काम करतले. आनी तोरच्या पंचायतीन आयज डेप्युटी सरपंच आयज हेजें इलेक्शन जाल्लें आसा आनी तें बिनविरोध इलेक्शन जाल्लें आसा कित्याक तोरच्या पंचायत ही खऱ्यांनी बरें काम करता कित्याक आनी म्हाजें तेंकां सदांच लक्ष आसता कित्याक त्या पंचायतीचेर तेंची खुबशीं हेच्या पयलीं कामां जावंक नासलीं ती आतां तेंची कामां सुरळीत सगळीं जाल्लीं आसा आनी ती जाताय बी कित्याक आतां सांगताले कितें आतां कितलीं वर्सां जालीं आमचो एक रोड जावंक ना म्हणून अशें आयकपाक खूब वायट दिसता कित्याक इतलें हांगासर बरें बरें जावन गेलें मिनिस्टर जावन गेले जाल्यार तेंच्यांनी केन्नाच लक्ष दिवंक ना त्या बारीक बारीक गांवांचेर. ताका लागून म्हाजें सदांच लक्ष आसतलें खंय लोकांचें काम जाय पळय तशेंच हांव सगळ्या मेंबराक सरपंचाक सांगूंक सोदतां की तुमी अशेंच लक्ष दिवचें कित्याक आमी आयज येता आमच्या लोकांक लागून येता आनी लोकांचें आमी जाता तितलें गांवांनी बरें करून दाखोवंक जाय जाल्यार फुडें तुमकां चान्स आसतलो. ताका लागून म्हाजो तुमकां सदांच साथ आसतलो आनी अशेंच तुमी काम बरें बरें करून दाखयात आनी तशेंच पब्लीक रावतलें तशेंच हांवूय तुमच्या वांगडा सदांच रावतलें.